नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान ड्रग्साचो फ्लो जो वाडला ती भयानक चिंतेची गजाल ठरलेली आसा. गोंयान मोठ्या प्रमाणात सध्या ड्रग्स येवपाक लागला. गांजा हो प्रकार तर सच्चो जाला. दर 2-2 दिसांनी 2-2, 3-3 कडे ड्रग्स धरतात. आणि हे जेन्ना आमी पळयता तेन्ना दिसता की गोंयान अशें कितें जालां. वयता थंय थंय ड्रग्स सापडोंक लागला. गोंय भरान आज खंय मेळना अशें ना. प्रत्येक कडेन आज ड्रग्स दिसपाक लागला. वयता थंय थंय ड्रग्स मेळपाक लागला. वयता थंय थंय ड्रग्स धरपाक लागला. म्हणजे नेमकी गोंयान चल्लां तरी कितें? कोणाचो कंट्रोल उरोंक ना काय कितें? कायदा सुवेवस्था आसा पळय ती सारकी उरोंक ना काय कितें? सरकार आसा पळय तें गंभीर ना काय कितें? अशें कितें जालां की हालींच्या तेंपाक ड्रग्स इतक्या मोठ्या प्रमाणान गोंयान येवपाक लागला? अश्यो खंयच्यो बॉर्डरी हांकां लागून ओपन जाल्ल्यो आसा? अशी खंयची सुविधा हांकां लागून निर्माण जाल्या ज्याच्या माध्यमांतसून ज्याच्या अंतर्गत ड्रग्स गोंयान येवपाक लागला? आणि आता तर अशें दिसूंक लागलां गांजा ज्या पद्दतीन गोंयान सांपडटा तें पळयलें जाल्यार दिसूंक लागलां की गांजा गोंयानूच पीक काडपाक लागले काय कितें आनी गोंयानूच गांजाचें उत्पादन घेवपाक लागले काय कितें असो प्रश्न आज पडलेलो आसा. जेन्ना आमी ड्रग्साचो विशय घेता आनी इतक्या गंभीर विशयाचेर जेन्ना आमी उलयता पळय तेन्ना सर्वसामान्यापेक्षा सरकार ताजेर जास्त गंभीर आसूंक जाय. कारण त्या ड्रग्साचे परिणाम आसा पळय ते सर्वसामान्य मनशाक खबर आसात, पण तेज्या पेक्षा चड एंटी नार्कोटीक सेल, पोलीस यंत्रणा आणि सरकार हांकां ताज्या चड बऱ्या पद्दतीन ड्रग्साचे परिणाम खबर आसा. आमी दर फावटी पळयतात सगळी कडेन ड्रग्स धरले वयता, पण तो फ्लो आहा पळय तो चालूच आसा, तो थाराना. आणि सरकार सांगता आसतना कितें सांगता? मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स आमी धरता. ड्रग्साचेर कंट्रोल दवरपाक लागून आमी प्रयत्न करता. एंटी नार्कोटीक सेल आसा पळय ते सगळ्या पद्दतीची कामगिरी करतात आणि त्याचो वॉच आसा अशें एक चित्र दाखयलें वयता. पूण जेन्ना जास्त प्रमाणात ड्रग्स धरता त्या टायमार मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स गोंयान येता हें स्पश्ट जाता. आणि जो धरता पळय न्ही ताज्या पेक्षा कितक्याशाच प्रमाणात तो चड इल्लो आसता. वेगवेगळ्या प्रकारचे ड्रग्स गोंयान येता आणि ते येता आसतना अशा पद्दतीन येता की भायले जे वाहक आहा ड्रग्साचे तांच्या कडेन हो ड्रग्स धरलो वयता ते बरें आसा, पण आज गोंयकार ह्या वेव्हारान घुसपाटलेले दिसूंक लागल्यात आमकां. दक्षिण गोंयचो काँग्रेसचो खासदार बाब वेरेटो फर्नांडीस हांच्यांनी हाचेर चिंता व्यक्त केल्ली आसा. बाब वेरेटो यांच्यांनी सांगला ज्या पद्दतीन गोंयान ड्रग्स येता पळय तें पळयलें जाल्यार तें चिंताजनक आसा. आनी ताच्या फुडें वचून तांच्यांनी एक संशय व्यक्त केला. तो खंयचो? एका राजकीय वरदहस्त किंवा आधार आसा काय म्हणून. आणि हें जेन्ना आमी म्हणटा पळय तेन्ना तो गंभीर विशय. कारण कित्याक तर हालींच्या काळान जर आमी पळयलें फाटल्या 3-4 वर्सां किंवा 4-5 वर्सां अचानकपणान ड्रग्साचो फ्लो वाडलो कित्याक आनी कसो वाडलो तो आनी वाडटा कित्याक लागून आणि आता वाडटा आसतना कसो वाडटा? हालींच 8 कोटीचो गांजा धरला. ताच्या पयलीं 8 कोटीचो धरला, 9 कोटीचो धरला, 11 कोटींचो धरला, 43 क्रोर्सांचो धरला. केदेशें गोंय पळयात तुमी. आणि एका टायमार 43 क्रोर्सांचो ड्रग्स धरता. आणि ज्या दिसा 43 क्रोर्सांचो धरलेलो आसता पळय तेन्ना कितक्याशाच मोठ्या प्रमाणात तो येयल्लो आसता आणि ताच्या पयलीं तो खंय तरी गेल्लो आसता. हें अशें कित्याक लागून लागूंक लागलें? आमी म्हणटा गोंय प्रोग्रेसीव म्हणून, गोंय डेव्हलप जाता म्हणून. खंयच्या बाबतीन गोंय डेव्हलप जावंक लागला? गुन्हेगारीच्या बाबतीन आमी आतां पळयलें ह्या दिसांनी मर्डर वाडपाक लागल्यात, रेप वाडपाक लागल्यात, किडनॅपिंग वाडपाक लागलात. मायनर गर्ल्स आहा पळय तांचेर अत्याचार आहा ते वाडपाक लागल्या. कुडचड्याचें जें प्रकरण जाल्लें आहा पळय न्ही तें तर विचारूं नाका. हें कितें चल्लां गोंयान हो प्रश्न पडटा. म्हणजे गृह मंत्रालय आसा पळय तें कितें करता हाचेर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता हांगासर. एके वटेनच्यान ड्रग्स येता, दुसरे वटेनच्यान मर्डर जाता, तिसरे वटेनच्यान थेफ्ट जाता, डेकॉयटीज जाता, रेप जाता. हे सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना दिसता की गोंयची वाटचाल आसा पळय ती योग्य दिशेन वचना. सरकारान भलेंय कितकेंय सांगूं न्ही योग्य दिशेन आमचो राज्य कारभार चल्लेलो आसा, गोंय डेव्हलप जाता, त्याच बरोबर गोंयान सगळें वेवस्थीत आनी सुरळीत आसा अशें सांगपाचो कितकोय जरी प्रयत्न केलो जाल्यार दर दिसा कितें घडटा पळय तें लोकांच्या समोर आसा. ताजेर तुमी पांगरून घालूंक शकचे ना. आनी तें जेन्ना लोकांच्या समोर आसा पळय तेन्ना लोकांक प्रश्न पडटा की सरकार नेमकें करता तें कितें करता काय म्हणून. हो ड्रग्स अशा पद्दतीन कित्याक येवपाक लागलो? हाचे बायर कोण? बायर नासतना काय येना तो. आणि हाच्या पयलीं एक आसलें गोंयान फॉरेन ट्युरिस्ट मोठ्या प्रमाणात येताले आणि तांची ती गरज अशें म्हणून वळखाले वयताले आणि ताका लागून ड्रग्स येता काय कितें असो एक संशय निर्माण जातालो. आतां काय फॉरेन ट्युरिस्ट येना, आतां आसा ते लोकल ट्युरिस्ट. आणि अन्य राज्यांतले लोकल ट्युरिस्ट आहा पळय ते ड्रग्साच्या आदीन कितके आसा आणि ते ड्रग्स गोंयान कित्याक येवन घेतले होय प्रश्न आसा. मागीर हो ड्रग्स कोणाक लागून येता? गोंयकारांक लागून येता. ज्यो पार्टीज जाता, बीच पार्टीज जाता तांकां लागून येता, रेव पार्टीज जाता तांकां लागून येता, कोणाक लागून येता? हो गंभीर विशय आसा. गोंय जेन्ना आमी विकसीत म्हणटले, गोंय फुडें वयता अशें म्हणटले, गोंय डेव्हलप जाता अशें म्हणटले,
गोंय साक्षरतेच्या बाबतींत फुडें वयता अशें म्हणटले पळय तेन्ना एक दुसरी काळी बाजू आसा पळय ती ही आसतली गुन्हेगारीची, आनी ती खंय तरी थारोवंक जाय. आनी ती जर थारयतलो न्ही जाल्यार सरकार दूरदृश्टीचें आसचें पडटलें. सरकार आसा पळय तें त्या विचारांचें आसचें पडटलें. केवळ एडमिनिस्ट्रेशन चलोवप हें सरकार न्ही, एडमिनिस्ट्रेशन हो तेजो एक भाग. त्याच बरोबर ताच्या फुडें वचून कायदा सुवेवस्था आसा पळय तो सगळ्यांत व्हडलो भाग. ज्या राज्याची कायदा सुवेवस्था बिगाडटली पळय न्ही ते मागीर कितकेंय डेव्हलप म्हूण सांगू न्ही त्या राज्याचे ड्रॉबॅक्स आसा पळय ते वेगवेगळे आसतले. कायदा सुवेवस्था केन्ना बिगडोवंक जायना. आमी हालींच्या काळांत पळयलें की कायदा सुवेवस्था बिगडपाचें, कायदा सुवेवस्थेक आव्हान दिवपाचीं कामां खूब जावपाक लागले. ट्युरिस्ट आनी लोकल हांची रस्त्यार झगडीं जावपाक लागल्यात. चाकून भोसकपाचे, चाकू हल्ले किंवा चाकू भोसकून मारपाचे हे प्रकार वाडपाक लागले. हे कित्याक वाडपाक लागले? ह्या लोकांक भंय उरोवंक ना कोणाचो? पुलीस यंत्रणा आसा पळय तेचो धाक आज उरोवंक ना काय कितें? हे सगळे प्रश्न त्या टायमार निर्माण जाता. तर आमी एक संकल्पना दवरता सरकाराच्या बाबतींत. सरकार सांगता आपलें सरकार आहा तें प्रगतीशील सरकार, विकासाभिमुख सरकार, अंत्योदय सरकार, लोकांक अपग्रेड करपाचें सरकार, शैक्षणीक प्रणाली आसूं न्ही किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसूं न्ही ते फुडें व्हरपाचें सरकार हें जेन्ना सांगता पळय तेन्ना ताका ह्योय सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो तितक्योच लागू आनी बंधनकारक जाता. पण आमी पळयता जर कायदा सुवेवस्था बिगडपाक लागली जाल्यार पोलीस यंत्रणा आहा पळय तेचें आनी गृह मंत्रालयाचें काम कितें? आमी इतके एक्सिडंट जाता ते पळयता. दर दिसा एक्सिडंट जातात, कितकेशेच एक्सिडंट जातात, कितकेशेच लोक मारतात. त्याच बरोबर हे जे मर्डर केसीस आहा त्यो वाडटा. ह्या संदर्भात केन्ना तरी अशें आमकां दिसलां की एक गंभीर अशी बैठक जाली ताचेर. गृह मंत्रालय, पोलीस डिपार्टमेंट हांची एक गंभीर स्वरुपाची बैठक जाली, दिसभर चल्ली. तांच्यांनी विचार केलो तेजेर हे कंट्रोल कशें करप, अपघात जाता रस्त्यार लोक इतके मारता ताजेर नियंत्रण कशें हाडप, मर्डर जाता तेचेर नियंत्रण कशें हाडप, ड्रग्स वाडलां पळय तेजेर नियंत्रण कशें हाडप, रेप जातात, डकैतीज जातात, चोरयो जातात हाचेर नियंत्रण कशें हाडप. ह्या संदर्भात खंय तरी जालां काय कितें? दिसभर बाबा ती बैठक जाली, तितूनसून कितें तरी व्हडलें विचार मंथन जालें. गोंय आमकां सुरक्षीत राखूंक जाय कारण गोंय हें एक म्हत्वाचें पर्यटन स्थळ आसा. त्याच बरोबर गोंय एक सुंदर सोबीत गोंय पर्यटन नकाशाचेर एक आकर्शणाचो केंद्रबिंदू म्हणून पळयलें वयता. आनी त्या गोंयांत जर अशा प्रकारच्यो गोश्टी वाडूंक लागल्यो, गुन्हेगारी वाडपाक लागली, कायदा सुवेवस्था आहा पळय ती लयाक वचपाक लागली जाल्यार मागीर कशें जातलें? ताका लागून गृह मंत्रालयान अदीक गंभीर जावपाची गरज आसा. ड्रग्साचेर जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आनी एक प्रकार आसा. गुजरातचो जो मुंद्रा पोर्ट आसा, आमी सदांच पळयता ह्या मुंद्रा पोर्टाचेर मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स येता. मुंद्रा पोर्ट कोणा कडेन आसा? सगळ्यान व्हडलो बिझनसमॅन. ताचें नांव घेवपाची गरज ना, सगळ्यांक खबर आसा. त्याच्या पोर्टाचेर हे ड्रग्स येता आनी ते ड्रग्स गोंयांत पावना डायरेक्टली. खंय तरी आदार आसा ताका म्हणपाक की ड्रग्स हांगासर पावना म्हणून. त्यामुळे ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय ताचेर विचार करपाची गरज आसा. आनी कित्याक जायना? एंटी नार्कोटीक सेल आसा पळय थंयसर बरे ऑफिसर आसात. इतक्या मोठ्या प्रमाणात ते ड्रग्स धरू शकता जाल्यार ते ड्रग्स कंट्रोलूय करूं शकता. ड्रग्साशी संबंधीत गोंयांत वेगळे धंदे बी चलता. ज्या धंद्यांनी गोंयकार कोण व्हडले लोक आसात किंवा राजकारणी आसात, कोण आसा भितून मोठे बिझनसमॅन आनी ताका लागून हें चल्लां काय म्हणून. कारण आज सगळे बिझनस आहा पळय ते रिलेटेड जाल्यात. कोस्टल बेल्टाचे बिझनस आहा पळय ह्या सगळ्या गोश्टींची रिलेटेड जावंक लागल्यात आनी ताका लागून हे ड्रग्स येता काय कितें हो गंभीर विशय आसा. सरकारान ह्या विशयाचेर गांभीर्यान पळोवचें पडटलें. आयज गांवांनी ड्रग्स पावपाक लागला, कॉलेजींनी ड्रग्स मेळपाक लागला, ग्रामीण भागांत ड्रग्स मेळपाक लागला. पयलीं कोस्टल बेल्टाकूच ड्रग्स मेळटाले, आतां तें उरोवंक ना. आज ड्रग्साचो फ्लो आसा पळय पूर्ण गोंयांत पावल्लो आसा. ड्रग्साचो विळखो आसा पळय तो पूर्ण गोंया भोंवती पडलेलो आसा. आनी जेन्ना हो विळखो गोंया भोंवती पडटलो पळय तेन्ना तो आमच्या युथा भोंवती पडटलो. आनी यूथ जर एकदां ह्या ड्रग्साच्या आहारी गेलो जाल्यार ताचें भवितव्य नश्ट जातलें. हें जाणा जावंक जाय. आनी ताका लागून आमी परत एकदां सांगता सरकाराची खूब मोठी जबाबदारी आसा. आनी ड्रग्स हें गुन्हेगारीचें एक मूळ आसा. हाज्या पयलीं थोडोसो जरी ड्रग्स येयलो, 10 लाखांचो येयलो, 15 लाखांचो येयलो की आमकां मोठें दिसतालें. बरोच दीर्घकाळ पत्रकारितेन आसल्या कारणान हो अनुभव आसा. 15-20 लाखांचे ड्रग्स म्हणजे त्या टायमार आमकां मोठें दिसतालें. आज 8-8 कोटींचे येवंक लागले, 11 कोटींचे येवंक लागले, 43 कोटींचे येवंक लागले. आनी ताचेर सिरियसली कोणूच उलयना. बाबा इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स येता कित्याक? ह्याचे सप्लायर कोण आनी हाचे बायर कोण? आमच्या कडेन CID आसा, ED आसा, हे सगळ्यो गोश्टी आसा. आनी CID हें अशें डिपार्टमेंट आसा की तांकां सगळ्या पद्दतीचो वास बेगीन येता. पुलीस यंत्रणा आसा तांकां सगळो वास येता. मागीर ड्रग्साचो वास कोणाक कित्याक येयना? एक गजाल आसा, सरकार फाल्यां सांगूं शकता कितें म्हणून इतक्या मोठ्या प्रमाणात आमी ड्रग्स धरता, इतक्या मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स धरता हाचोच अर्थ ताच्या पेक्षा कितकेशे जास्त पटीने ड्रग्स गोंयांत येता. आनी तेकाच लागून हो काय पार्ट आसा पळय तो सांपाडलो वयता. आनी परत एकदां सांगता आसतना जर दक्षिण गोंयचे खासदार बाब वेरेटो हांच्यांनी सांगलां
त्या पद्दतीन जर राजकीय वरदस्त किंवा राजकीय लागेबांधे जर हातून आसले न्ही जाल्यार तो एक गंभीर विशय आसा आनी तो इतको गंभीर विशय आसा की गोंयांत हो ड्रग्साचो विशय आसा पळय तो एका वेगळ्या वळणाचेर व्हरतलो, एका वेगळ्या दिशेन व्हरतलो. आमी आज कितें पळोवपाक लागल्या, आमकां आयज इव्हेंट जाय. सरकारान 677 कोटी रुपया इव्हेंटाचेर वगडायल्ले आसा, खर्च केल्ले आसा अशें म्हणूं येता. पण ते कित्याक लागून खर्च केल्या, त्या इव्हेंटाचो फायदो कितें, ताचो आउटकम कितें, तितूनसून कोणाक फायदो जालो, हे अनेक प्रश्न थंयसर आसा. आनी आज अशें जाल्लें आसा की इव्हेंट करात आनी पयसो भायर काडात. तिजोरेंतलो पयसो भायर काडपाचें तें एक माध्यम जालां. इतकेंच न्ही, ताज्या फुडें वचोन जर RTI घालून जर मागणी केली, हे जे बॅनर आनी फलक लागता पळय ताचेर कितको पयसो खर्च जाता काय म्हणून, जाल्यार तोय बी कितकेशे शेकडो कोटींचो आसतलो. पण ही एक संवय जावन गेल्ली आसा. सरकाराचें लक्ष आसा पळय तें कित्याचेर आसा, इव्हेंटाचेर आनी डेव्हलपमेंटाचेर. ह्यो दोनूच गोश्टी सद्या गोंयांत बऱ्यो चलता. आनी हें आमी सांगना, हें अपोजिशन सदांच बोवाळ घालीत आसा. हें सरकार आसा तें इव्हेंटांचें जाल्लें आसा. पण इव्हेंट करप कित्याक पळय आनी तेचो गोंयांक कितें फायदो जातलो पळय, हाचो एक विचार जावंक जाय. टॅक्स पेयरांचे पयशे तुमी खर्च करतले पळय न्ही, तितूनसून आउटकम कितें होय प्रश्न हांगासर आसतलो आनी ताचो हिशोब गावोंक जाय. आउटकम कितें पळय तेंय कळोंक जाय. 16 कोटी खर्च केले वयता, 17 कोटी खर्च केले वयता, 10 कोटी खर्च केले वयता, 5 कोटी खर्च केले वयता. इव्हेंट आहा ते कोट्यांचेच जाल्ले आहा, फक्त कोट्या शिवाय कोण उलयना. आनी तो इव्हेंट केल्याच्या नंतर तेजो फायदो कितें हें सांगपाक कोणाक खबर ना. त्यामुळे सरकारान ह्यो सगळ्यो गोश्टी करच्योच, पण त्यो नियंत्रणान दवरून करच्यो. त्याच बरोबर ताच्या भायर वचोन जें आज सुरू जालां गोंयांत, ड्रग्साचें कल्चर सुरू जालां अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. तें सुरू जालां पळय, ताचेर खंय तरी आळाबंद घालपाचो प्रयत्न सरकारान करूंक जाय. गृह मंत्रालय, ANC, पुलीस हांच्यांनी ह्या संदर्भांत बरेच जागृत रावून हाचेर कडक कारवाई जातली आनी ड्रग्स आसा पळय ते गोंयांतसून हळू नश्ट जातले, गोंयांत येवचें ना हाची काळजी सरकारान घेवची पडटली. आनी ती जर ना घेतली न्ही जाल्यार गोंय आसा पळय ते इव्हेंट, डेव्हलपमेंट आनी ड्रग्स अशा पद्दतीचें आसा हें आमकां म्हणचें पडटलें. ताका लागून सरकारान आजुनूय विचार करचो, फुडल्या पिढ्यांचें भवितव्य जर सुकर करतले, जे शिक्षीत युवक आसा तेंचे बुद्धिमत्तेचो वापर जर गोंयांक जावंक जाय जाल्यार तांकां ड्रग्सा पासून कुशीक दवरचें पडटलें, तांकां ड्रग्सा पासून पयस दवरचें पडटलें. आनी तांकां जर ड्रग्सा पासून पयस दवरतलो न्ही जाल्यार गोंयांत ड्रग्स येवचे ना हाची काळजी सरकाराक घेवची पडटली. आनी तें जर केलें न्ही जाल्यार खऱ्या अर्थान गोंय सुरक्षीत उरतलें आनी तेन्नाच गोंयांतली गुन्हेगारी आसा पळय ती नश्ट जातली आनी संपुश्टान येतली. धन्यवाद.